नमस्कार. आम्ही असा सध्या वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट ओपा हांगा खांडेपार आणि आम्ही सध्या प्लांटाचे भायर आसा. पूण सध्या गोंयभर जो एन्झायटीचो लोकां मदीं जो आशिल्लो की वॉटर जे आहा, ड्रिंकींग वॉटर जे आहा ताची शॉर्टेज आसा. आतां मुखाल्ले जे दीस आहा, जो मेरेन पावसाळो सुरू जाता, रेनी सीझन जाता, तो मेरेन लोकांचे कशें जातले, उदक पावतले काय ना, उदकाचो लेवल डावन जाला काय कितें, हे विविध प्रश्न जे आहा ते लोकां मदीं आशिल्ले आनी लोकां मदीं भंय निर्माण जाल्लो. ताका लागून आमी स्पेशल हांगा प्लांटाचे जे आसा ते आमी पळोवपाक लागून येयले की वॉटर म्हणजे उदकाचो लेवल कितें आसा, खरेंच भिवपाची गरज आसा काय कितें, हें पळोवपाक लागून आमी कांयशी म्हायती हांगा गोळा करपाक लागून आयिल्ले. आनी त्याच संदर्भान हांगा एसिस्टंट इंजिनियर जे आसा सुनील शेट हांची आमी भेट घेतली आनी पुराय प्लांटाचे आमी सर्वे केलो आनी पळयले. तेणें आमकां दाखयलें की वॉटर लेवल कितको आसा, खरेंच भिवपाची गरज आसा काय ना. सो फुडली म्हायती खातीर तुमी तांच्या तोंडाच्यानूच आयकया की कितें परिस्थिती आसा आनी कितें आहा तें. सद्याक उदकाचें लेवल कशें आसा आनी ओपा ट्रिटमेंट प्लांट कसो चलता? ह्या वर्सा तर आमकां व्हडलो प्रॉब्लम जावना. लेवल आमगेले 4 मिटराच्या वयरूच आसा, म्हणजे आमकां व्हडलो इफेक्ट पंपा बी पडना. प्लस आमगेले पंप जर 4 मिटर लेवल आसात न्ही, पंपाची एफिशियन्सी खूब वाडटा आनी कितकी जाय तितकी एमएलडी आमकां घेवपाक मेळटा. आनी WRDन आमकां हे फाटी एक तर गांजेच्यान उदक पंपींग करून मागीर मायनींग पिठाचें आनी साळावलीचें उदक मेनटेन आमगेले लेवल फूल केल्लें आसा. आमकां केन्ना जाय तितकें आमकां वाडोवन दिता ते. तशेंच आमी हे उदक घेतल्या नंतर आमचें पंपींग करून आमी ट्रिटमेंट करता. ट्रिटमेंटाक आमगेले 2 प्लांट आसा, ते ल्हान आसा हांगा, 8 mld आनी 12 mld. आनी हे पंपींग करून घेवन आमी कुट्टी ट्रिटमेंट प्लांटाक 3 व्हडले प्लांट आसा आमचे, एक 40 mld, 27 mld आनी 72 mld. टोटल आमची कॅपेसिटी अरावंड 147 प्लस जाता आमची. आनी ती लोकांक सफिशियंट आसा दिसता. 147 mld पर डे. हय, पर डे. आनी ती लोकांक कॅपेसिटी तितकी सफिशियंट आसा. ओके. अंदू कांयच प्रॉब्लेम ना. एज पर आमचे WRD इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या कारणान तितून 15 जून पर्यंत कांयच प्रॉब्लेम जावपाच ना. म्हणजे आमकां बारीकसो पावसूय आतां बेगीन येवपाचो आसा, म्हणजे ह्या वर्सा तरी कांयच प्रॉब्लेम आसपाना. मदीं पावसूय पडला न्ही? हय, आतां पावस पडलेल्याक आमकां तरी थंडसाण मातशें मेळ्ळा आनी तेंच्यांनी पंपिंगाचें मातशें कमी केलें तेंच्यांनी. आनी तितून आमगेले लेवल मेंटेन उरलाच. आतां आयचे डेटीक आमगेले 438 लेवल आसा. हय, कांयच ओके. आतां तुमी एकंदरीत आतां WRD तशेंच PWD डिपार्टमेंट म्हणजे ड्रिंकींग वॉटर हे हातान हात घालून काम करता. हय. पूण तरी आसतना लोकांचे मदीं जी एन्झायटीची वॉटर शॉर्टेजी लागून अजून मेरेन जी आसा, तेजे बाबतींत तुमी कितें सांगतले? वॉटर शॉर्टेज ना, फक्त डिस्ट्रिब्युशन आमगेले मातशें ते प्रॉब्लम आसा. कित्याक आमकां थोडे कडेन चड टायम मेळटा उदक, थोडे कडेन कमी मेळटा. अशें की उदका म्हणजे पळय जाल्यार ट्रिटमेंट करीत जाल्यार आमचे लोकांची रिक्वायरमेंट आसा तेच्या पेक्षा चड आसा आमगेली उदकाची क्वॉन्टिटी. फक्त डिस्ट्रिब्युशनाचे मातशें आमगेलो प्रॉब्लम आसा. डिस्ट्रिब्युशनाचे म्हणटा आसतना हितून लिकेजीस बीन तुमी कावंट करता ऑर पायपाची रिप्लेसमेंटाचो जो सद्या आतां बोवाळ आसा, म्हणजे हय खूब ओल्ड पायपलायनी आसा, मागीर डॅमेजीस मदीं आसा, तेंय तुमी कॅल्क्युलेट करता तितून? ना, ते आमचे दुसरे डिपार्टमेंट पळयता डिस्ट्रिब्युशन. पण तांकां मेनली ते रिप्लेसमेंट ऑफ द पायपलायन जाले न्ही, तेज्या उपरांत लिकेजी सगळे कमी जातले. कमी जाता. हय, तेन्ना कांय प्रॉब्लेम जावपाना. मागीर तेन्ना उदकाची तितकी क्वॉन्टिटी तांकां सगळ्या लोकांक बरोबर मेळटली मागीर. पूण एकंदरीत आमकां सपोज 24 वरां उदक जर सगळें गोंयभर जाय म्हणटा जाल्यार हांगसरल्यान जे स्पेशली नॉर्थ गोवान जे सप्लाय जाता बाकीचे एरियेन, जाल्यार कितकी अशें एमएलडी आमकां मेंटेन करचें पडटलें? 24 वरां उदक म्हाज्या हिसपान ते तितके दिवपाक मेळपाच ना. प्रोडक्शन जायना काय आमकां सप्लाय कमी आसा म्हणून? न्ही, कितकेच दिले जाल्यार लोकांक तितकेच कमीच. म्हणजे 24 वरां हे मेळपाच ना. 24 वरां दिवपाक मेळटा कशें, एटलिस्ट तेंच्यांनी 2 दिसाची स्टोरेज दवरपाक जाय. म्हणजे आयज तेंच्यान आमी 2 वरां सुद्दां उदक प्रेशरान सोडलें, तेगेली 2 दिसाची तेगेली क्वॉन्टिटी जर आसात न्हू टँकीची कॅपेसिटी, स्टोरेज मॅनेजमेंट आसा जाल्यार 24 आवर्स मेळटलें उदक. स्टोरेज लोकांची कोणाच कडेन कमी ना. ते कित्याक डायरेक्ट ते नळ चालू केलो की तांकां उदक मेळोलें म्हणून ते पळयता फक्त, आनी कांय ना. म्हणजे तशें जर धरिना न्ही आनी तेंच्यांनी स्टोरेज दवरली जाल्यार 24 आवर्स सगळ्यांक सगळें मेळटलें उदक.